माझें नांव प्रशांत बोडेकर, एंटी करप्शन ब्युरो ऑफ इंडिया एनजीओ मार्फेसून उलयतां. हो व्हिडिओ काडपाचो एक मुद्दो आसलो की तुमी हालीं खूब एक प्रोटेक्ट्साक लोक बसलेले आहा पळय, कारापूर सरवणा लोधा प्रोजेक्ट नाका म्हणून, आनी तेज्या थ्रू हो व्हिडिओ काडलेलो आसा हांवें सांगपाक सगळ्यांचे उजेर. आनी प्लस तुमकां आनीक व्हिडिओ काल कितें जालें त्या लोकांच्या कडल्यान आयकून घेवपाक हो व्हिडिओ काडलेलो आसा. की म्हाका खूब वायट दिसलें की सीएमान तांकां आपयले इन ओके की तेंचो कितें प्रॉब्लम आहा तें आयकपा खातीर आनी तांकां कितें सोल्युशन दितलें म्हणून ते लोक बाबडे सीएमान आपयलो म्हणून ते गेले की सीएम कितें तरी करतलो म्हणून. 5 जाणांक तेणी घेतले विदावट प्रेस, म्हणजे प्रेसांच्या फुड्यान कांयच तेणी उलोवंक ना. तांकां सेपरेटली मिटींग ऑफिस मिटींग जो कॅबीन आसता पळय तो घेवन तांकां बसलो आनी तांकां एक क्वेश्चन करूंक लागलो. आतां ते लोक सांगता, जे लोक 5 जाण गेले ते लोक सांगता की सीएमान तेंच्या कांयच सपोर्टाक उलोवंक ना, फूल सपोर्ट कर तेंच्यांनी लोधा प्रोजेक्टचे आनी TSP जे भाटकार आहा पळय तेंच्या थ्रू तो उलयतालो. लोकांक जे प्रॉब्लम आहा, लोकांक जो प्रोजेक्ट नाका पळय तेंच्या थ्रू उलयनासलो, तेंच्या सपोर्टाक उलयनासलो, तो ऑपोज लोकांच्या सपोर्टाक उलयतालो. तुमकां कितें जाय, तुमकां कितें सेटलमेंट करुया, कशें तुमकां कितें जाय तें तुमी चिंतून बी घेया. आनी दुसरें म्हटल्यार खंय एक जाणटी बायलेक तेणी अशें उलयलें, तूं आनीक 10 वर्सां उरतली, मागीर तूं मरतली, मागीर कोर्ट कचेरी, मागीर कितें फायदो ना, मागीर कांय मेळचें ना. कितें आहा तें आतांच चिंतून तुमी सांगा कितें तें, मागीर सेकंड टायम परत आनी एकदां मिटींग करून तुमी चिंतून या आनी सांगा म्हणून. अशें खूब वायट गजाल आयकपा येयली म्हाका. बरें अशें दिसलें की आमी गूण इतके गाताले डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनी प्रमोद सावंत असो उलयतलो आनी चिंतूंक नासले आमी. गोंयचो सीएम तुका सूट जाता? लोकांचे जागे सांगिनासतना तेणी कोणाक देल्लीकारांक विकले आनी तो सांगता खंय होम टावन खंय तेंचो, खंय देल्लीकारांचो तो होम टावन. आतां भायरसून जे मारवाडी मारगेंड येतले पळय, कळ्ळें, कोण कोण येतले भायरसून पळय तेंचे खंय होम टावन खंय, ते फक्त सुटयेक येतले, एन्जॉय करतले, वयतले. म्हाका सांग, लोकांचे पाड घालून तुमचें बरें जातलें अशें तुमकां दिसता? तुमकां मतां कोण ते लोक दिता काय आमचे गोंयकार दिता तेंच कळना म्हाका. तुमी आतां तेंकां सपोर्टाक तुमी आपोवपाचें सांडून तुमी तांकां सेटलमेंटाची गजालीक आपयता सगळें सोडून, आनी तांकां भंय घालता कोर्ट कचेरी भरपूर 10 वर्सां वयतली, 20 वर्सां. हें रॉंग न्हू तुमचें उलोवप हें. तुमी येदे व्हडले सीएम, तुमकां कितें कमी आसा? तुमच्या उतराक कोणूय मान दिवन तुमचें एक्शन घेवंक शकता तुमच्या उतराक. आनी तुमी जेन्ना अशें नेगेटीव उलयत जाल्यार तुमचेर आनी विस्वास उरलो गरो. तुमकां आतां गरज आहा लोकांची, इलेक्शन पावले, आनी तुमी इलेक्शन येवच्या पयलींच तुमी अशें करूंक लागले जाल्यार कशें तुमचे फुडें जातले? तुमी अशें लोकांक नेगेटीव तांकां प्रॉब्लमचें सोल्युशन काडपा सांडून तांकां सपोर्ट करपा आनी तुमी तांकां नेगेटीव सगळें सांगून तांकां धाडलें पळय, ते शॉक जाले लोक बाबडे. ते सांगतना तेंच्या दोळ्यांसून दुकां येता. ते म्हणटा येदो व्हडलो सीएम जावन आमकां अशें उलोवप म्हटल्यार आमकां खंयच्या खंय दिसलें म्हणटा. सीएम बाब, हें बरें करूंक ना तुवें. तुमच्या कडेन कितें कमी आसा? भरपूर आसा, इतकें भरपूर आसा. तुमच्या सगळे मिनिस्टरां कडेन इतकें आहा की पिढी तुमचे खावन सोंपचे ना, इतकें भरपूर आहा. पण ते गरीब लोकां कडेन तितकें ना. तांकां पयशाच्या आशेर धरूं नाका. ते पयशाच्या आशेक बसूंक ना थंय. पयशाच्या आशेक बसले न्हू, ते लोधाचे प्रोजेक्टचे जे ते कोण बरे व्हडले आहा पळय, ते तुमचे पंचायतीचे काही लोकांक घेवन पळय तेंच्या घरांनी वयतात पळय सेटलमेंट करपाक, तांकां फोर्स करता, तुमकां हे दिता ते दिता, जाल्यार ते केन्नाच चेंज जाताले. तांकां तूं हें करूं नाका. तेंची भावना गांवची आहा, गांवाची भावना आहा. तांकां गांव जाय, गांव राखलेलो जाय. प्लीज हे तुमी पॉलिटिक्स करूं नाका. हे सूट जायना. तुज्या प्रॉपर्टीन येवन कोणी दादागिरी केल्ली आनी तो प्रॉपर्टी तुजी कोणी हे केल्ली जाल्यार तूं उगी रावता आसलो? आनी तेतूनच तुजो म्हाजें एक म्हणणें अशें आहा, तेतून तुमचो बी एक भाग आसलो, एक तुमची बी जागा आसली, तुमी बी तेंच करता आसले. मातशें चिंता, हें तुमकां सूट जावंक ना. हे सीएमाचे म्हाका अशें बरें आवडूंक ना. सीएम बाब, मातशें कितें तरी तांकां करा हेल्प.
अशे तुमी जे ऑपोजीट कडसून तांकां सपोर्ट करतात आनी हे गांववाल्यांक तुमी गोंयकारांक सपोर्ट करना खंय तरी रॉंग दिसता. मातशें गोंयकारांक सपोर्ट करपाक शिका कळ्ळें. ते दिल्ली भायल्या लोकांक तुमी ते सपोर्ट करता सोडा आतां. आनी आमच्या गोंयान पाड पडला न्हू, हे भायल्या लोकांक आमी हांगा जागा दिल्या पळय, येवन येवन रावपाक घरां बांदूंक दिल्या पळय, म्हणून गोंयाचो आमचो सत्यानाश जाल्लो आसा. हे मर्डर, चोरी, ड्रग्स, गांजा येता पळय, हे तुमीच तांकां वेलकम केला म्हणून ते आतां आमच्या गोंयान अशें घडोवंक लागले कळ्ळें. हे रेप आनी कितें असॉल्ट हे पयलीं जायनासले गोंयान कळ्ळें. हे तुमी पळय तांकां आशिर्वाद दिला पळय. आनी पयलीं आमच्या गोंयान न्हू भायले मंत्री येयनासले केन्ना आमच्या गोंयान. हे तुमी तांकां आपोवपाक लागले कळ्ळें. आमकां अशी गोंयकारांक भायल्यांची गरजूच ना. आमचो गोंयकारूच आमकां खूब आसले. पण हे आतां 10 वर्सां पळयता आमी पळय, हे भायले लोक हांगासर व्हडले व्हडले मंत्री लोक येतात हांगा, कोण कोण येता आनी आपले भाशणां दिता आनी वयतात पळय. तेंचो बॅकग्रावंड पळयत न्हू कोणाकूच तांकां उबें करून घेवपाचें नासलें. इतको बॅकग्रावंड तेंचो वायट आसा त्या लोकांचो. पण ते सोडून दी, म्हाका तें पॉलिटिक्स नाका. हांव पॉलिटिक्सा बद्दल कांय व्हडलें उलोवंक वचना. सगळ्या लोकांक खबर आसा पॉलिटिक्स एक पॉलिटिक्स म्हणटा ती एक घाण कळ्ळें. ह्या पॉलिटिक्सान केन्ना कोणाचें बरें करूंक ना, फक्त आपले फॅमिलीचें बरें केलां आनी भायल्या मार्केटांचें बरें केलां कळ्ळें. हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता, हे तुमचें आतां फुडें इलेक्शन तुमकां बरे भशेन जावपाक जाय. अशें कितें लोकांचे जे प्रॉब्लम आसा पळय ते सॉल्व करा. नाल्यार तुमी तशें बी करून लोकांक त्रास करूंक लागचे न्हू, फुडल्या इलेक्शनाक तुमी येवचे ना जिखून. हांव तुमकां पयलीं सांगता, तुमी येवचेच ना. पयलीं लोक वायट कितें उलयतात आनी सगळ्या लोकांक खबर आहा खंयचो पॉलिटिशियन कितें करता, कितें तेंचो बॅकग्रावंड सगळ्या लोकांक खबर आहा. म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट आहा, लोकांक सपोर्ट करा जाल्यार तुजे फुडें चलतलें. लोकांक तुमी सपोर्ट करचे ना, तुजे फुडें कांयच चलचें ना कळ्ळें. प्लीज म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, मातशें कारापूर सरवणच्या लोकांचो जो तांकां जे लोधा प्रोजेक्ट नाका पळय तांकां सपोर्ट करा आनी त्या प्रोजेक्टाक कॅन्सल करा प्लीज. आनी आतां ते गांवच्या लोकांची आयकुआ. ते गांवच्या लोकांक आपयल्या उपरांत तांकां कितें सांगलें आनी कितें तेच सांगतले लोक सांगतले.